Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. प्रियोकार जावया जागे मारुया पाऊल फुड्या आमी हय हय आमी आमी फाटल्या दिसांनीच वेलिंग ह्या भागांतल्यान डोर टू डोर प्रचार सुरू केल्लो तेन्ना आमकां प्रतिसाद जो लोकां कडल्यान मेळटा तो खूब बरो मेळटा. आज ज्यो लोकांच्यो मागण्यो आसा म्हटल्यार बेरोजगारीचे प्रश्न आसा, म्हागाईचे प्रश्न आसा, हेजेर कोणूच तांकां सोल्युशन दिना. म्हणून लोक आज जेन्ना आमी दारान वता तेन्ना लोक आमकां तेंच सांगता की आमकां बदल जाय आनी ह्या फावटी हो बदल जातलोच असो आमकां दिसता. प्रियोकार जावया जागे मारुया पाऊल फुड्या आमी हय हय आमी. लोकांचे बेरोजगारीचे प्रश्न आसा आनी आर्थीक दृश्ट्या लोक खूब कमकुवत जाल्ले आसा, तेजेर कोणूच एक सोल्युशन काडना. म्हणून लोकांक खंय तरी दिसता तांकां फटयले अशें. आनी जेन्ना आमी लोकांच्या दारान वता तेन्ना लोक आमकां हेंच सांगता, आज दादागिरी आनी गुंडगिरीची भाशा ही प्रियोळान चड जाल्ली आसा. आज कालचोच एक प्रकार पळोवया, काल प्रियोळच्या 4-5 भुरग्यांक व्हरून पुलीस स्टेशनार जे तांकां ट्रिटमेंट दिलो तो निश्चित करपा सारकोच आसा. नोकरी ना, धंदो ना, रावपाक सारकी घरां ना. आमदारान पर्सनल प्रेस कॉन्फरन्स घेवनूय सांगलें आनी चार भुरग्यांची नांवां जी डिक्लेअर केल्ली तेतून आमकां कळून चुकता की हेतून आमदाराचोय हात तितलोच आसा म्हणून. अशा गोश्टींनी आमदारान एक्चुअली पडचें न्ही. आनी ही जी बॅनरां आसा हेंचेर काळें फासप हे फाटल्या दिसांनी आमी बॅनरां लायिल्लीं, आमची बॅनरां अशीच काडून उडयल्ली आसा. सो हांव सगळ्यांक सांगता की आमची तुमची कोणाचीच बॅनरां सगळ्यांनी लावची बॅनर, कारण ह्या लोकशाहीक सगळ्यांक हक्क आसा निवडणूक लडोवपाची. आमचो उमेदवार स्थानिक उमेदवार तो आमचो सगळ्यांचो प्रियोळकाराचो. वोकल फॉर लोकल जो आमदार बिजनेस म्हणटा पळय, हांव ताका विचारूंक सोदता, जेन्ना तूं नवीन आशिल्लो स्वता तेन्ना तूं कितें म्हूण राजकारणान आयिल्लो? तुजे कडेन तर स्वताचो धंदो सुद्दां नाशिल्लो. आज जे वोकल फॉर लोकल प्रियोळान करता तेंचे कडेन स्वताचो धंदो आसा. आज जो आमदार आयिल्लो आसा तेणें राजकारण म्हणटा तें धंदो करून सोडलेलें आसा. प्रियोकार जावया जागे मारुया पाऊल फुड्या आमी हय हय आमी.